नमस्कार, प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक सुनीताचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. तरुण तेजपाल लैंगिक आगळीक प्रकरणात 28 सप्टेंबराक आरोप थारावचे असो म्हापशे न्यायालयाचो आदेश. आरोपी वयले खंयचेच आरोप फाटीं घेवंक नात, वयल्यान अदीक घाल्यात अशें सरकारी वकिलांचें म्हणणें. फुडले कांय दिसां भितर गोंयांत भरपूर पावस पडटलो, पावसाचो उणाव भरून येतलो अशें गोंय हवामान खात्याचें म्हणणें. वाळपय तालुक्यांत सगळ्यांत चड जाल्यार मुरगांव तालुक्यांत सगळ्यांत उणो पावस पडला. एके दुर्दैवी घटणुकेंत गोंयांत अभ्यास भोंवडेक आयिल्ल्या दोगां विद्यार्थ्यांक कांदोळे दर्यांत बुडून मरण. अहमदाबादेंतल्या मुद्रा इन्स्टिट्यूट ऑफ कम्युनिकेशनाचे ते विद्यार्थी आशिल्ले. आतां खबरो विस्तारान. तेहलकाचे संस्थापक आनी आदले संपादक तरुण तेजपाल हांचे आड 2013 वर्सा तांच्या सहकार्याचेर केल्ल्या लैंगीक आगळीक प्रकरणात म्हापशेच्या अतिरिक्त जिल्हो दिवाणी आनी फौजदारी न्यायालयान आरोप थारावपाचो आदेश दिवन ते खातीर 28 सप्टेंबराची तारीख थारायल्या. 28 सप्टेंबराक फकत आरोप थारतले आनी आमकां न्यायालया मुखार हे केसींतल्यो विसंगती दाखोवंक आनी कागाळ करतल्याची उलट तपासणी करपाची संद मेळटली अशें आरोपीचे वकील प्रमोद दुबे हांणी सांगलें. कोर्ट हॅज सेड द विटनेस विल कम, प्रोसिक्युटर्स विल कम विथ द विटनेस बंक, देन विल सी द वेरासिटी इन द केस एंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ द केस, इनकन्सिस्टन्सी ऑफ द केस. वी हॅव रेज सो मेनी इनकन्सिस्टन्सी इम्प्रूवमेंट एंड द फेब्रिकेशन इन द केस. द कोर्ट सेज एट दिस स्टेज ऑफ द चार्ज द कोर्ट इज नॉट गोइंग टू लुक आफ्टर ऑल दिस थिंग्स. वी हॅव द अपॉर्च्युनिटी टू क्रॉस एक्झामिन द विटनेस वेन सी विल कम इन द विटनेस बॉक्स, देन विल पुट आवर केस फॉरवर्ड. Only the formal charge will frame, then the matter would be posted for the trial. सरकारी वकील फ्रांसिस्को तावेरा हांणी कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण अधिक माहिती दिवप शक्य ना अशें सांगलें. तरी खंयचेच आरोप काढूंक नात, वयल्यान अधिक आरोप घाल्यात अशेंय सांगलें. Specifics of the order, I don't think I can tell you simply because there's an order passed by the court under 327 of the CRPC. That whatever proceedings, you know, cannot be printed, published in view of the bar created under 327(3) of the CRPC, right? So unless you seek permission of the court. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें. जून 2017 ते आयज मेरेन उण्यांत उणे 22% उणो पावस पडला अशें गोंय हवामान खात्याचे संचालक आनी विज्ञानीक मोहनलाल साहू हांणी प्रायमा कडेन उलयतना सांगलें. बंगालच्या उपमहासागरांत उण्या दाबाचो पट्टो तयार जाल्ल्यान फुडल्या कांय दिसांत गोंयांत बरो पावस पडटलो आनी हो उणाव भरून येतलो अशी आस्त तांणी उक्तायली. गोंयांत दर वर्सा सरासरीन 2779 मिलीमिटर पावस पडटा. अंदू वर्सा आयज मेरेन 2163 मिलीमिटर पावसाची नोंद जाल्या. मात फुडल्या कांय दिसां भितर बरो पावस पडपाची आनी सद्याक आशिल्लो पावसाचो उणाव भरून येवपाची शक्यताय साहू आनी उक्तायली. टोटल रेनफॉल अभी तक हुआ है 2163 मिलीमिटर. नॉर्मल रेनफॉल 2779 मिलीमिटर होना चाहिए था. सो देर इज डिफिशियंसी ऑफ -22% एंड ±19 इज कंसिडर टू बी नॉर्मल. तो नॉर्मल से -3 थोड़ा ज़्यादा है एंड वी एक्सपेक्ट कि अभी कमिंग डेज वी आर एक्सपेक्टिंग गुड रेनफॉल ओवर गोवा बिकॉज वन low pressure system is likely to form in Bay of Bengal, so that will do some makeup for it and this deficiency will reduce. गोयांत अनुवर्सा वाळपय तालुक्यांत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 2967 मिलीमिटर पावसाची नोंद जाल्या. ताचे फाटल्यान सांगे तालुक्यांत 2625 मिलीमिटर पावस पडला, जाल्यार सगळ्यांत उणो 1705 मिलीमिटर पावसाची मुरगांव तालुक्यांत नोंद जाल्या अशें साहू हांणी मुखार सांगलें. फ्रॉम 1 जून टू 7 सप्टेंबर मिन्स टुडे टील टुडे द मॅक्झिमम रेनफॉल हॅज बीन रिकॉर्डेड एट वालपोई
which is 2,967 millimeter. And second highest rainfall is Sangvim, which has recorded 2,625 millimeter. And lowest is there, sir? प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांगणकार. एके दुर्दवी घडणुकेंत अहमदाबाद गुजरातांतल्यान गोंयांत भोंवडेक आयिल्ल्या दोगा विद्यार्थ्यांक बिरेस्तारा फातोर्डेर कांदोळे दर्यांत बुडून मरण आयलें. अहमदाबादेंतल्या मुद्रा इन्स्टिट्यूट ऑफ कम्युनिकेशनाचे 47 विद्यार्थी गोंयांत अभ्यास भोंवडेर आयिल्ले, तातलेच हे दोग विद्यार्थी आशिल्ले. ह्या विद्यार्थ्यांतलो स विद्यार्थ्यांचो एक पंगड फांतोडेर 3 वरांच्या सुमाराक दर्यांत गेल्लो, पूण दर्या खवळिल्लो आशिल्ल्यान तातले 2 विद्यार्थी दर्यांत भितर ओडिल्ल्यान बुडले. हातूंत अनुजा सुसान पॉल 23 ही मूळ चेन्नयची विद्यार्थिनी आशिल्ली, जाल्यार गुरुराम चेंचू साई हो मूळ आंध्र प्रदेशांतलो आशिल्लो. अनुजा रोखडेच वेळेर व्हांवन आयलें, ताका थळाव्या भलायकी केंद्रांत व्हेलें, पूण थंय ताका मरण आयिल्ल्याचें जाहीर केलें. जाल्यार साई हाची कूड सकाळीं 9 वरांचेर मेळ्ळी. हे विशीं कळंगूट पुलीस ठाण्याचे निरीक्षक जिवबा दळवी हांणी अधिक माहिती दिली. आज सकाळीं फुडें अबावट 3 सुमार एक अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट जालो. एक ग्रूप येयल्लो, अबावट 47 स्टुडंट्स एक ग्रूप येयलो फ्रॉम अहमदाबाद गुजरात. आनीक त्या ग्रुपांतलीं 6 जाण भुरगीं कांदोळी बिचार न्हांवपाक उदकांत गेलीं. तातूंत भितरले 2 भुरगीं ड्यू टू द हॅवी वॉटर करंट उदकांत बुडलीं. आनी बुडलेचें जें नांव जावन आसा अनुजा सुजैन, आनीक गौरम चिंचू साई. चलयेचीं वर्सां 23, चल्याचीं वर्सां 25 वर्सां. आनीक अनुजाची बॉडी आमीन ते बिचाचेर पावले व्हांवन, मागीर ताका आमी PSA कांदोळी वेली वेर शी वॉज डिक्लेर डेड. एन्ड सेकेंड गौरम हाची बॉडी आमकां नवांक मेळ्ळी. आनीक दोगांचे आतां फॅमिली मेंबराक इनफॉर्म केला, ते फॅमिली मेंबर्स आर ऑन द वे. एन्ड आतां पोस्टमॉर्टम जातले आनी मागीर वी वील फर्दर इन्क्वायरी जातली. आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, बिकॉज आतां इनिशियल स्टेजीन आसा. सो वी वील फायंड आउट ती खंय, ताजे पयली खंय गेली ती आमी फायंड आउट करतले. आनी पोस्टमॉर्टम वील क्लियर ऑल द डाउट्स. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें. साकवा महामार्ग कुशीक बांदिल्लो बेकायदेशीर खोपी पंचायतीन पुलीस संरक्षणांत बिरेस्तारांक मोडून उडयल्यो. हे सुवातेर हालींच अपघात जावन 4 जाण जखमी जाल्ले, तातूंत एका भुरग्याचोय आसपाव आसलो. अश्यो घडणुको आनीक जावच्यो न्हय म्हूण साकवा पंचायतीन ह्या लोकांक हांगाच्यान वचूंक 7 दिसांची मुदत दिल्ली, पूण तरी ते वचूंक नाशिल्ल्यान ही कारवाय करची पडली, अशें साकवाचे सरपंच गिरीश पिल्ले हांणी सांगलें. हांकां सांगलें 7 दिसांचो टायमींग दिल्लें, हांकां 7 दीस दिले, हांकां सांगलें की मातशें तुमी काडात कितें रोड सायडीच्यान गाडी वयता, बरें एक्सिडंट जाल्लें आनी परत व्हडलो रातचो टायम ट्रेलर बिलर येता हे सायडीच्यान आनी हे न्हिदलेले आसता भितर. आनी सपोज ते ट्रेलर पडले तेय आमचेरूच येतले, ताका लागून हांकां 7 दिसा टायमींग जाय, कितें कोण एडमिट आसा म्हणून टायमींग दिल्लें. तरी पण ते आयकपाक रेडी नाल्यार आमी कितें करतले. लास्ट टायम मेळटा इवन पुलीस स्टेशनाक आमी इनफॉर्म केल्लें, PI इनफॉर्म केल्लें आनी ते मातशें रडपाक म्हणलो, ताका लागून मागीर परत पुलिसान आमकां हें केलें, आमचे फोर्स तेंचे फोर्स दिला. लास्ट आमी कितें करतलो, हांचे आतां काडचे पडले. दोन दवरले, तांकां 2 झोपडपटी दवरल्या की तें कोण तरी एडमीट आसा बरो ना म्हणून, तांकां 2 झोपडपटी 7 दीस आनी परत तांकां टायमींग, बाकी सगळें आमी काडटा. कित्याक तेंचेच बेनिफिटा लागून आमी करता, कित्याक फाल्यां लोक कितें म्हणटलो पंचायत कितें करना, पंचायत कितें करता तशें म्हणटा, पंचायत पयशे खाता म्हणटा, हप्ता घेता म्हणटा, हें ताका आमचे बेश्टे आमी आमचें नांव पिड्यार करतात. ताका लागून आमी कितें केलां, बरे भाशेन तांकां आयकना म्हणून आमी सगळें काडटा आनी पंचायती कडेन करून उडयता आनी क्लीन करपाक पळयता. मुजत दिवनूय हे लोक हांगाच्यान वचूंक सोदिनात. कांय दिसां पयलीं हांगा अपघात जाल्लो, तरी ते वचूंक सोदिनात. जाणी ह्या लोकांक हांगा हाडल्यात, थंय ताणें रावूंक वचूंक जाय अशें थळावे रहवाशी नारायण नायक हांणी सांगलें. पयर म्हाका दिसता एक्सिडेंट जाल्यार हांगा 15-20 दीस जाले, तेजे उपरांत सरपंचान तांकां 7 दिसांनी नोटीस दिल्ले. 7 दिसांनी नोटीस दिवन सुद्दां ते आतां वचनात. आतां ते परतून आतां आनी टायम दी म्हणटा तेका सेक्रेटरीक रिक्वेस्ट करता, पूण तेणें प्रोसिजर ऑलरेडी चालू केल्लो हांव काडपाचो. कित्याक आनी फुडें एक्सिडेंट जाल्यार फाल्यां लोकच गांवचेच लोक तांकां धरतले, पंचायती धरतले, कित्याक तुमी दवरल्या काय म्हणून. आजून सुद्दां आतां ते सांगता आमगेले पेशंट, पेशंट दवरपाचो लुगार ना हो, तांकां सांगलें तुमगेले खंय पळय कोणें तुमकां रावपाक दिला तेगेले घरा कडेन वचना सांग तेका कळ्ळें तुका. हें रिक्वेस्ट करता म्हाका, हांवें म्हणलें हांव कोण ना, हांगा हांव एक म्हणलें गांवचो नागरीक म्हणून म्हणलें हांव येयलो पळोवपाक.
सेपरेटली झाले तांकां आमची जो प्रोसेस आसा आमी चालू केलो सांगले. सांकवाळचीच एक पंच वांगडी सुकोरीन वालीस हांणी तांकां आनीक 7 दीस दिवचे म्हणून मागलें. पूण ह्या दिसांत जर आनीक अपघात घडून कोणाकय मरण बी आयलें जाल्यार ताची जापसालदारकी कोण घेतलो तें कळूंक शकलें ना. तेंगा ड्रेसिंग आसा तेंगे एक्सिडेंट जालो आसा न्हू ते मागीर ड्रेसिंग हावस दी हांव मागीर तेंगे काडटा हिंगा एक 8 दीस दी तेंगा 8 दीस दी. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. आतां घेऊया एक व्यवसायीक विसव. विसा उपरांत पळोवया फुडल्यो खबरो. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाच्या गोंय फाट्यान हेर कांय स्वस्ताच्या जोड पालवान बिरेस्तारा मडगांवा पत्रकार गौरी लंकेश हत्येचो निशेध केलो आनी गुन्यांवकारांक बेगीन सोदून काडून तांचेर कारवाय करपाची मागणी केली. फ्रंटाचे वावुरपी इफ्तियाज सय्यद हांणी पत्रकार गौरी लंकेश हांचे हत्येचो निशेध केलो आनी सरकारान ह्या हत्या प्रकरणांत घुसपल्ल्यांचेर बेगोबेग खर कारवाय करपाची मागणी केली. आमी मागता सरकारा कडेन की बेगीचो बेगीन हाका हे प्रकल्पाक सुटावे करून दिवचे आनी लोकां मदीं हाडचे की कोणें हें काम केलां तें. कित्याक आज पासून हे 3 जाण आनी हे 4थे आतां इतले जाणां पूण आज पासून कोण तो कल्पीट आजून मेळूंक ना. आनी आमी जाणात की जेन्ना प्रायम मिनिस्टर मोदी भारत सोडून जेन्ना वयता दौऱ्याक तेन्ना कितें ना कितें फाटल्यान घडटा. ताचे हाचे फाटल्यान कितें हेतू आसा तो देव जाणा पूण अशेंच घडटा. पूण आमी ताका लागून आतां प्रेजिडेंटाक आमी बरयलां, प्रेजिडेंटाक आमी लॅटर बरयलां की तुमी ह्या हितून इन्वेस्टिगेशन करता, फेर इन्वेस्टिगेशन सीबीआयक दिवचो हे प्रकल्प आनी बेगीचो बेगीन आमकां कोण असो कल्पीट आसा तें आमकां पडून दिवचें ताका लागून आमी मागता. नॅशनल वुमन्स फ्रंटाच्यो गोंय फाट्याच्यो अध्यक्ष तबस्सुम निसार हांणी ह्या हल्ल्याचो निशेध करून सरकारान गुन्यांवकारांक बेगोबेग कादयेंत वडोवपाची मागणी केली. जो आजकल हिंदुस्तान के अंदर जो हो रहा है बहुत गहरा है, इंसानियत के नाते भी ये बहुत गलत हो रहा है. इसके लिए हम लोग सब मिलकर यहाँ पर आवाज उठा रहे हैं कि इसके लिए जो भी हो रहा है इसको रोकने की कोशिश करें. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार भीमाशंकर पाटील मडगांव. विमानतळाकडेन वतल्या राष्ट्रीय महामार्गाचेर नॅशनल स्कूल ऑफ डिफेन्सा लागीं रस्त्यामधल्या विभाजकांत जी उक्ती सुवात आशिल्ली थंय जायती वाहनां विमानतळाकडेन वचूंक शॉर्टकट सादूंक वॉल्त घेताली आनी ताका लागून अपघात जाताले. देखून फाटल्या शुक्रार राती बंद केल्ली आनी वाहनांक वॉल्त घेवंक मुखार जुवारी गेटी कडेन विभाजक उक्ते केल्ले. पूण थंय लेगीत बुधवारा सकाळीं एक दुचाकी आनी एक कंटेनर ट्रका मदीं अपघात घडलो. सुदैवान दुचाकी चलोवपी थोडे भितर वाटावलो. फाटल्या 4 दिसां भितरलो हो 3रो अपघात आशिल्लो. ह्या वेळार हांगा पाविल्ल्यो कुठ्ठाळच्यो आमदार आलिना साल्दान हांणी पंचायत मंत्री माविन गुदीन हांणी आदले सुवातेर अपघात जाता म्हणून हे नवे सुवातेर विभाजक उक्ते केले खरे, पूण हांगा सिग्नल वा स्पीड ब्रेकर नाशिल्ल्यान होय मरणाचो सापळो जाला अशें सांगले. आपूण जरी हांगचे आमदार आसली तरी हे करतना आपणाक विस्वासांत घेवंक नाशिल्ले अशें तांणी म्हळे. हांगा कसली वायट घडणूक घडली जाल्यार लोक आपणा म्हऱ्यांत येतले, पूण आपणाक हाची मातूय कल्पना नाशिल्ली अशें साल्दान हांणी सांगलें. आपणे राष्ट्रीय महामार्ग अधिकारी दोडामणी हांकां तात्काळ आपयल्यात आनी तांकां ही उक्ती सुवात बंद करूंक आपूण सांगतली अशें तांणी मुखार म्हळें. Sorry to say, but I, as the MLA, should have been informed of the change that was going to happen. I have not been informed, and this, for me, is a death trap. Okay, already, I think 2 days have gone by. 2 days have gone by, and already 2 or 3 accidents have occurred. This cannot be allowed. राष्ट्रीय महामार्ग अधिकारी PS दोडामणी हांणी आमदार साल्दान हांचे वांगडा जाल्ले बसकेंत उक्ती केल्ली सुवात बेकायदेशीर आनी तात्पुरती आशिल्ल्याचें मान्य केलें. तांणी आमदार साल्दान हांकां हे विशीं कळूंक नाशिल्लें म्हणपाचेंय मान्य केलें. पंचायत मिनिस्टर टोल्ड मी टू ओपन इट एज अ टेम्पररी मेजर. ओके, नाव आय केम टू नो दॅट दॅट पर्टिक्युलर लोकेशन इज फॉलोइंग अंडर द ज्युरिडिक्शन ऑफ ऑनरेबल MLA ऑफ कोर्ताले. सो सी इज टेलिंग she has not taken into confidence. So, she is telling me to close it immediately. Now, what you will be doing? So, we'll close it. पंचायत मंत्री माविन गुदीन हांणी आपणें जें केल्लें तें लोकांचे मागणे वयल्यान केल्लें. नवी उक्ती केल्ली सुवात ही तात्पुरती आशिल्ली आनी थंय रमलर्स आनी तकटे लावपाचे आशिल्ले अशें सांगलें.
नवी सुवात जुवारीचे गेटी कडेन आशिल्ल्यान थंय वोल्त घेवपाक सुवात आसा. राष्ट्रीय महामार्ग अधिकारणी दोन कडेन वाटकुळां वा राउंड अबाउट्स घालूंक सोदता, पूण ताका वेळ वतलो. आपूण तें काम 3 म्हयन्यांत करूंक सोदता, पूण आपणें केल्लें बरें कामाक जर कोणाची हरकत आसा जाल्यार ताका आपूण कांय करूंक शकना अशें गुदीन हांणी म्हळें. पूण हे नवे सुवातेर वाहनाक वोल्त घेवंक सुवात उणी आसा अशें हांगच्या थळाव्याचें म्हणणें आसा. I think this was a long-standing demand. This demand did not come in one day. That where they have closed the puncture, illegal puncture of the national highway has been closed to prevent further accident, to prevent further death. Is there anything wrong? You are aware the public have welcomed that particular move. Now when you close a illegal puncture, people need to turn somewhere. National Highway has got plans to have 2 roundabouts, one near MS College Junction, which is technically in Kortalim constituency, and it is hardly a kilometer away from my constituency, less than a kilometer away. The other junction is at Bogmalo Junction, where road goes to Bogmalo. Now, having said that, these two islands or these 2 roundabouts will take some time, at least 6 months it will take. I am trying to do it in the next 3 months. So as a temporary measure, we have made a opening near Zuari Gate where there is place to turn. Now if somebody has a grievance, I am really surprised, because my thing is that if the public in the end should be happy, public interest should be protected, accident should be prevented at all costs. Aga sir, je log slow jata ate agar fatlan fast asta, downhill agar almost log fast asta. आणि थिंगा रोड रुंदूच ना म्हणतकूच ॲक्सिडेंट जातलोच. एवरी डे दोन दोन ॲक्सिडेंट जाता. सकल आशिल्लो तो 4 रस्तो मेळटालो. थिंगा तर ॲटलिस्ट तेंच्यानी रुंद करून टर्निंगाक कितें स्पेस करूंक जाय. एअरपोर्ट टू स्टील MS कॉलेज जंक्शन म्हणतकच एकूय जंक्शन सारखो एक्झॅक्टली ना, म्हणून एक ॲक्सिडेंट जाता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. 2007 वर्सा गोंयांतल्या दर्यावेळांचेर सुमार 200 लोकांक बुडून मरण आयिल्लें. 2008 वर्सा सावन दृश्टीच्या जीवरक्षकांक हे कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळें. 2000 ते आयज मेरेन दृश्टीच्या जीवरक्षकांनी 3087 लोकांक बुडटना वाचयल्यात, जाल्यार 49 लोकांक वाचोवपाचो यत्न उणें पडले अशें दृश्टी जीवरक्षक संस्थेचे कार्यकारी वेवस्थापक VN पांडे हांणी प्रायमा कडेन उलयतना सांगलें. सोरो पिवन कोणेच दर्यांत वचचें न्हय अशी सुचोवणी तांणी केली. उत्तर गोंयांतल्या केरी ते शिरदोन आनी दक्षिणेकडच्या बायणा ते पोळे दर्यावेळे मेरेन दृश्टीचे सुमार 621 जीवरक्षक आसात. तशेंच वट्ट 37 टॉवर आसात म्हणपाचें तांणी सांगलें. ह्या वेळार तांणी तांचे कडेन आशिल्ल्या साहित्या संबंदान म्हायती दिली. आवर टावर्स इन टावर वी हॅव द जी पेट्रोलिंग विच इज इक्विप्ड बाय द कम्युनिकेशन सिस्टम. ऑन द जीप इटसेल्फ वी हॅव we have a first aid kit, then a stretcher, then walkie-talkies. So that is on the jeep. Now on the tower we have a first aid kit additional, we have a AED, we have a oxygen cylinder, rescue board, communication system like walkie-talkies. These are the equipment we have. भोवणेकारांनी सोरोपी येऊन दर्यांत वच्चे न्हय, जीव रक्षकांनी दिल्ल्यो सुचोवणी पाळच्यो, तशेंच दर्यावेळेर लायिल्ल्या बावट्याचो अर्थ समजून घेवचो आनी मागीरूच उदकांत देंवचें असोय उलो पांडे हांणी ह्या वेळार मारलो. देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच फर्स्ट थिंग प्लीज ओबे द इंस्ट्रक्शन ऑफ द लाइफ गार्ड. वॉट एवर इंस्ट्रक्शन दे आर गिविंग यू प्लीज फॉलो. डोंट इंटर इन टू द वॉटर इन इन्फ्लुएंस ऑफ द लिकर, बिकॉज स्विमिंग एंड लिकर डजंट गो टुगेदर. Swim the area where the rest of the people also swimming. Don't swim alone there. You see, there are a lot of chances you can be safe there, because the lifeguard will be there at crowded area. So these are the point you have to keep in your mind. Khatir chalachitra patrakar Mahesh Wangankar, Panji. हालींच वास्को जाल्ल्या दामोदर सप्ताही फेरीत 2 दीस वाडयिल्ल्याच्या प्रस्नावेल्यान ब्रेस्तारात जाल्ले बसकेंत बरोच बोवाळ झालो. नगरसेवक रुतेश गांवकर आनी पास्कोळ डिसोजा हांणी नगरसेवक मुरारी बांदेकर हांणी पयशे घेवन फेरी वाडयिल्ल्याचो आरोप केलो, जाल्यार बांदेकर हांणी आपूण तांच्या वांगडा गेलो ना म्हूण आपणाचेर आरोप जाता अशें सांगलें.
फेरयेचे दीस वाडोवपाचेच आशिल्ले जाल्यार आदींच बसकेंत तसो थाराव घेवन तें करूं येतालें अशें नगरसेवक कृतेश गांवकार हांणी म्हळें. पूण जे अर्थी अस्कित्ती वाडयली ते अर्थी पयशे घेवन तशें केलां आसूं येता असो दुबाव येता अशें तांणीच म्हळें. सप्तकाक असो गोवान सगळ्यां कडेन आयकपाक आयलें की आमी पयलीं मिटिंगेक डिसायड केल्लें की ह्या फाटी फेरी वाडोवपाची ना. तरी आसतना दोन दीस वाडयली फेरी आनीक मागीर लोकांचे कमेंट्स येवपाक लागले की कावन्सिलरांनी पयशे घेतल्या म्हणून हें आतां तेंचे कन्फर्म करपा खातीर हांवें आयज मिटिंगेक उलयलां हांवें कितें काय म्हणून आमी हे लोकांचे कडल्यान कितें आयकप काय म्हणून म्हाका एश्युरंस अशें कांयच मेळना तेजे कडल्यान. जावपाक शकता नाजाल्यार डेज कित्याक इन्क्रीज करपाक जाय आसले. हांगा वास्कोचे लोकांक खूब त्रास जाता. तुमी जर 8 दीस दिवपाचे आसा इनिशियली डिसायड करा, मिटींगे घाला डिसायड करा. तुमी पयले लोकांक 7 दीस दिता आनी मागीर 2 दीस वाडयता. वाय दीस आय टू बी डन? जेन्ना पळय मिटींगेक पयले आयले तेन्ना आमी ना ह्या फाटी 9 दीस दवरया म्हणून सांगा काबार न्ही. ह्या आरोपांत तथ्य ना. कृतेश गांवकार निर्शेवन अशे तरेचो आरोप करता अशें मुरगांव नगरपालिकेचे अध्यक्ष दिपक नायक हांणी म्हळें. कृतेश हे अणभवी आनी आदले नगराध्यक्षूय आशिल्ले. तांणी बसके वेळार शिस्तीन वागूंक जाय आशिल्लें अशें दिपक नायक हांणी म्हळें. बेश्टोच तेंच्यांनी एलिगेशन केलेलें आसा. हेचे सारकें दिसून येता की तो कावन्सिलर जो कोण एलिगेशन करता पळय तो फ्रस्ट्रेट जाल्लेलो आसा. ताका सदांच रुलिंगेन रावपाची ताका संवय आहा. आतां खंय तरी ऑपोजिशनाक हो ताका स्वताक दिसता म्हणून तें नाका लेखे विदावट कांय पंच नासतना जो मनीस उलयता पळय ताका कितें म्हणटलें. जें म्हणटा हे कावन्सिलरान पयशे घेतल्या तोच कितें तरी आसपाक जाय न्हू. बेश्टेच कोणीन कितें घेतलें ह्या खंयच्या स्टाफान कोण तरी गुंडी म्हणून कोण स्टाफान तुमी कलेक्ट करता. गुंडी म्हणून आमचो स्टाफ कोण नाच. कितें उलयता पळय त्या कितें पंच आसपाक जाय. आमी वास्को देव दामोदर दामोदराच्या स्थळान रावता हांगा आनी त्या सप्तकाच्या निमतान इतले लोक आख्ख्या गोंयचे लोक गोंया भायले लोक हांगा आमच्या वास्कोन एक देवाच्या दर्शनाच्या रुपान आमच्या वास्कोन पांय दवरता. हें आमकां व्हडलेंपण आनी असले हेका समज हे समज बारीक बारीक क्रिटिसायज करता जाल्यार म्हाका दिसना की तो सोशल वर्कर किंवां कावन्सिलर म्हणून फीट कसो. हो जो कावन्सिलर कृतेश गांवकर म्हाका दिसता हो फक्त मिटींग आडखळ घालपाक लागून येयलेलो. जेन्ना हो एक सिनियर कावन्सिलर आसून सुद्दां सेकेंड टायम इलेक्ट जाल्लो आसा एक्स चेअरपर्सन तो ताका जी डिसिप्लीन खबर ना. म्हाका दिसना हो फीट सो कावन्सिलर कसो. एक समज कावन्सिलर क्वेश्चन विचारता चेअरपर्सनाक जाल्यार हांव मदीं येवन हें करता. हेचे विचारूच असो आसलो की मिटींग कितें डिस्टर्बन्स जावपाचें म्हणून. आपणें पयशे घेवन फेरी वाडयली हो आरोप कृतेश आनी पास्कोल हांणी आपणाचेर सूड घेवंक केला असो आरोप नगरसेवक मुरारी बांदेकार हांणी केलो. तांकां आपूण तांचे वांगडा गेल्लो जाय आशिल्लो. आशिल्लें मंडळ उडोवपाक आनी ते खातीर पयशे घेवपाक ते सांगताले पूण आपणें तांचें म्हणणें मान्य केलें ना अशेंय तांणी सांगलें. आयज जें हांगासर एलिगेशन म्हजेर केलां पळय ते पास्कोलान आनी कृतेशान हें एलिगेशन तेंच्यांनी म्हाजेर मुद्दम रिवेंज काडपाक केला पर्सनल रिवेंज. कारण तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें की आमी हें पॅनल उडोवया हो कावन्सील उडोवया दुसरो कावन्सील फॉर्म करया तुजें कितें आसा तें घे. पास्कोल म्हाका म्हणपी तुका कितें जाय तुजें कितें आसा तें घे एकले पयसो करपाकूच जावो तुवें गरीब भुरगो तुवें पयसो करपाक जावो. आनी हांवें सरळ ना म्हटलें कित्याक म्हाका तें आवडना. कितें हें जें पॅनल आसा हें कावन्सील आसा हें डॅवलॉपमेंट करता आनी हेंच्यांनी केलां हांव जाणा म्हाका कितले फावटी हेंच्यांनी लेबर प्रोवायड करता. सो हांव हेंच्या वांगडा रावलो म्हणून हांव तेंचे आयकोंक ना त्या पास्कोलाच्या तेंच्या ग्रुपान वचोंक ना कृतेशाच्या ग्रुपान हांव वचोंक ना. तेणी म्हाका कितले फावटी सांगलें कृतेश कारण कितें आपूण फक्त पयशाचो आपूण पयशाचो पूण हांव जेन्ना तेंचे आयकोंक ना आयज म्हाजेर तेंच्यांनी एलिगेशन घातलें की हांव पयशे घेतला म्हणून. पण हांव तेंकां सांगता आत्तां तेंच्यांनी म्हाजेर कंप्लेन घालपाची पयशे घातला काय ना म्हणून हांव तेंच्यांनी घालता. जर तर पयशे घेतला म्हणून डिक्लेर जाता जाल्यार हांव रिजायन दिता नाल्यार ते दोगांनी रिजायन जावपाचे. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. आयच्यो खबरो सोपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. तरुण तेजपाल लैंगीक आगळीक प्रकरणात 28 सप्टेंबराक आरोप थारावचे असो म्हापशें न्यायालयाचो आदेश. आरोपी वयले खंयचेच आरोप फाटी घेवंक नात वयल्यान अदीक घाल्यात अशें सरकारी वकिलाचें म्हणणें. फुडले कांय दिसां भितर गोंयांत भरपूर पावस पडटलो पावसाचो उणाव भरून येतलो अशें गोंय हवामान खात्याचें म्हणणें. वाळपय तालुक्यांत सगळ्यांत चड जाल्यार मुरगांव तालुक्यांत सगळ्यांत उणो पावस पडला. एके दुर्दैवी घटणुकेंत गोंयांत अभ्यास भोंवडेक आयिल्ल्या दोगां विद्यार्थ्यांक कांदोळे दर्यांत बुडून मरण.
अहमदाबादेतल्या मुद्रा इन्स्टिट्यूट ऑफ कम्युनिकेशनाचे ते विद्यार्थी आशिल्ले. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9638 9294 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.